दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी। संतोषान उल्हासान गीतां गायन तुजे सशी पावल्या अर्घा पाटो कायल्या बली भेटोवंक जमल्या पातकां वळखता सोम्या परता काकूत आमचे प्राता अर्घा पाटयता आदार लालयता शांती तुजी मागता शांती तुजी मागता संतोषान उल्हासान गीतां गायन तुजे सुशी पावल्या अर्घा पाटो गाया बली भेटोवंक जमल्या। मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां समेस्तांक सांजुदाच्या पुणतळाक मोगाचो स्वागत मागता। तुमचे ते समा इरादे घेवन ह्या पुणतळाक तुमी हांगासर आयल्यात। सांजुता देव मुखांतर ती सर्व ते समा जारी जावन दीत आनी तुमकां मागलेलें सगळें फावो जावन दी म्हणून विशेश करून ह्या संदर्भार तुमचे खातीर आमी मागता। बरोसो सांडलेल्यांक बरोसो केरीत सांत सांजुता देव तुमचे बसत मन तुमचे बसत विनंती करूं दी आनी तुमकां सोम्याच्या जेजू सोम्या जेजूच्या बेसांवांनी आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण आमचें मागणें तुमचे खातीर जावन आसा। माध्यम मुखांतरी हें नव्यान करून मीस भेटोवन नव्यान करून सक्रामेंताच्या आराधना मुखांतर सोम्याची कृपा जोडून घेतल्या सर्व भक्तिकांकी मोगाचो स्वागत मागता हांव। तुमी बाबातान केल्लें तें मागणें भक्तीन भेटयलेलें तें मिसाचें बलिदान आनी व्हडा उर्बेन आनी बाबार्थान केल्लें तें आराधन तुमकां तेस्त बेसांवाचें जावं पावतलें म्हणल्यार बरोशान ह्या देवस्तुतेक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता। ह्या संदर्भार अर्गान ते सांव पसून मीस भेटयता फबी आनी जेसी मेंडोन्सा दोहा कतार एस्ली कल्विनाचें काजर बऱ्यान जाल्ल्याक आनी पुताक बरें काम फोव जाल्ल्याक अर्गान दिता शर्ली रिबेरो हाँगकाँग। तशेंच अर्गान ते सांव पसून मीस भेटयता लिना दोनोर्ना तकोडे। तशेंच अर्गां मीस दिता फ्लेवी पिटर डिसोजा मुंबय। अर्गां मीस दिता फ्लेवी डिसोजा मुंबय। आयवन डिसोजाचें कॅन्सर पिडा गूण जाल्ल्या पासून अर्गां दितात। आमा समेस्त बसोत मागया जे कोणा मागतान बसयलां उडास करून तांचे बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया। बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो सांजुदाच्या भक्तिकानो देवाची खुशी आमच्या जिवितांत जारी जावची आसा जाल्यार आनी ती खुशी आमी जारी केली जाल्यार देवाक हाचे वरती काणीक दुसरी ना। कोण पळय सर्गेच्या आमच्या बापाची खुशी करता तोच म्हजो भाव म्हजी भयण आनी म्हजी आवय म्हणटा स्वामी जेजू क्रिस्त। आज आमकां सोम्याची आवय जावं सोम्याची भयण जावं सोम्याची सोम्याची भाव जावंक आपोवणी दिता। तें जायजें जाल्यार सोम्याची खुशी आमच्या जिवितांत पाळोवंक जाय आनी ह्या मुखांतर आमी ताचे भाव भयणी आवय जावंक पावतले हांव। असलें जिवीत जिवंक सोमी आमकां आदार कृपा दिवन दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया। ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया। नितळ काळजा मनान पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया। सोमया जेजू तुजी खुशी पाळोवंक आमी खुशी वरिनातले खातीर ह्या मुखांतर तुका आमी दूख दिल्लें आसा। पश्चातापावन बगसना मगोर म्हणटा हांव सोम्या काकूत कर। सोम्या काकूत कर। तुजी आवय भाव भयणी जावंक आमी फाटीं सरिल्ल्या खातीर ह्या मुखांतर तुका आमी दूख दिल्लें आसा। सोम्या पश्चातापावन बगसना मगोर म्हणटा हांव क्रिस्ता काकूत कर। क्रिस्ता काकुळट कर. मगर सुम्या तुजें उतर तुजी खुशी करूंक आमकां शिकयता, पूण त्या उतराचो मोग करिनासतना तिरस्कार केल्ले खातीर पश्चाताप पावून बगसना मगो म्हणटा सोम्या काकूत कर. सोम्या काकुळट. सर्व पदवेदा देव आमची काकूत करून आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक आमेन. प्राप्तोया. देवा आमच्या भोवमोगाळ बापा, धर्मदूत बगें जुतात देवा वरवीं तुका वळखूंक तुवें आमकां फावो केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ता बाबा मानून घेवन तुका वळखूंक फावो कर. अशें आख्या प्रितमेचें तुजें पवित्र सभा वाडत वसो हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तूं देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप. ओबेद एदोमाच्या घराण्याचेर आनी ताच्या सगळ्या संपत्तीचेर आशिर्वाद घाला म्हूण दाविदाक खबर मेळटच दावीद गेलो आनी ताणें देवाची सल्ल्यापेट ओबेद एदोमाच्या घरांतली काडून व्हड आनंदान दाविदाच्या शहरा काडली. सर्वेस्पराची सल्ल्यापेट वयल्या मनशांनी साम पावलां काडतच दाविदान एक पाड्याची आनी एक सरबेल्या वासराची बली भेटयली. उपरांत दावीद साणाचो एक एफोद न्हेसून आपल्या सगळे सक्तेन सर्वेस्परा मुखार नासलो. अशें दाविदान आनी सर इस्रायलितांनी संतोशान बोबो मारून कोंब्याच्या नादाक सर्वेस्पराची सल्ल्यापेट हाडली. सर्वेस्पराची सल्ल्यापेट भितर हाडली आनी दाविदान तिचे पसत उबारलेल्या तंबान तिच्या स्थानार ती दवरली. उपरांत दाविदान सर्वेस्परा मुखार होम आनी शांती बलयो भेटयल्यो. दाविदान होम आनी शांती बलयो भेटोवन जातच ताणें सगळ्या लोकांक दळभराच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आशिर्वाद दिलो. उपरांत ताणें सगळ्या लोकांक इस्रायलाच्या अख्ख्या जमेल्ल्या हर एका दादल्याक आनी हर एका स्त्रियेक एक एक उंडो, एक एक मासा कुडको आनी सुक्या दाकाची एक एक बकरी वांटली. उपरांत सगळीं आपापल्या घरा गेलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे. कोण तो महिमेवंत राजा, सर्वेस्पर सोमितो. कोण तो महिमेवंत राजा, सर्वेस्पर सोमितो. उबारा तुमचे धर्व तुमी धरवट्यान मिटून धरा तुमची बागलां. तुमी प्राचीन दारानो महिमेवंत राजा तांतल्या भितर सोरो. कोण तो महिमेवंत राजा, सर्वेस्पर सोमितो. कोण तो महिमेवंत राजा, तो सर्वेस्पर बलिश्ट आनी धैरादी, झुजांनी जायते वो सर्वेस्पर तो. कोण तो महिमेवंत राजा, सर्वेस्पर सोमितो. कोण तो महिमेवंत राजा, सर्वेस्पर सोमितो. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. बापा सर्गा संवसाराच्या धनया, हांव तुका अर्गां दिता, कित्याक सर्गा राजाचें कूट तुवें ना उक्ते केल्या. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्परा सुपर्तमान प्रकट करून म्हणजे ओटांनी काळीज प्रगट कर, पवित्र कर. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भगवंत मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तितल्या रे ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावली, पूण भायरूच रावन तांणी जेजूक आपोवंक धाडलें. लोकांचो जमो ताचे भोंवती बसून आसलो, देखून तांणी ताका सांगलें, अळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यान तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचे दिश्ट गुंडावन ताणें म्हळें, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण देवाची खुशी करता तसो म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, जायते आवय हांगासर आसात. तुमकां तुमचीं भुरगीं म्हळ्यार मस्त मोग न्ही गी, वय की न्ही? वय. कितलीं भुरगीं आसून दी, तीं सगळीं भुरगीं तुमकां मोगाचीं. तातूंत एकलीं दोगीं इल्लीं चड मोगाचीं, कोंडेटाचीं. एकत पूत आसा, एकत धूव आसा जाल्यार ताजेर चड मोग आवयक न्ही गी, वय गी? पुतांचो मोग उरला तेका वांटून येता, दुयेचो मोग एकल्याक मेळटा, एकलो धूव जाल्यार. मस्त दोगां तेगां धूव आसून एक पूत आसलो जाल्यार धुवांचो मोग वांटून येता तेगांक, पुताचो मोग एकल्याकच मेळटा, वय गी? वय की न्ही? तशेंच एकत भुरगें आसा म्हण चिंत्या, एकत पूत वा एकत धूव, सगळ्यांचो मोग कोणाचेर आसता? त्या भुरग्याचेर सगळो मोग राशींनी राशींनी बरोवन ओमतोनच्या मापान त्या भुरग्याक फावो जाता. न्ही कळ्ळें म्हणटा? हय. आतां तोच भुरगो आवय तावन बापाय तावन पयस जालो जाल्यार आवयक बापायक दूख भोगता गी? तसो पूत ल्हान तावन मोगान वागयलेलो, मोगान पोसलेलो, सांबाळलेलो, प्राय भरतच घर सडन वचत जाल्यार तुमकां दूख भोगता गी? आवयक भोगता गी ना? वाट पळोवन आसतात गी पुताची, केदळा घरा येता कोण ना, कितले दीस जाले म्हज्या आताचें खाण जेवी नासतना. येता आहलो येता आहलो पूत, एक कुडको मांस खाता आहलो, येता आहलो एक उंडी जेवता आसलो म्हणून आवय वा बापूय चिंतून आसतात. आनी सांडून गेल्ल्या पुता विशांत कांयलें बरें आयकूंक मेळ्ळें जाल्यार आवय आनी बापायक भितरले भितर इल्ली खुशी जायत. घर सांडून गेला जाल्यार व्हडली कांय इल्लेशें बरें आयकूंक मेळटा, व्हडली म्हजो पूत बरें करीत आसा म्हणलें एक दादोसकाय. पूण तो पूत भायर सरून गेला ताचे विशांत लोक नाका जाल्लें उलयता, कळ्ळें गी? नाका जाल्लें उलयता, नाका जाल्लो खबरो करता. तो पातकांचो पातक्यांचो इश्ट, तो प्रद्वारींचो इश्ट, कलवंतांचो इश्ट, तो बेबदो, तो पोटारी, तो कावगो, ताची तकली पिरवल्या. ताणें वाचचें नाका, ताका जिवेशी मारूंक जाय, ताका कशें एकमतीन लगड काडचें, असली संगती लोकांच्या तोंडांत गोळतना, ते आवयच्या कानाक पडटना आवयक कंत जाता की ना, भिरांत जाता की ना? जायना गे तुमकां, जायना कोण ना न्ही गे, जाता की ना? जाता, अरे एकल्याक जाता, जावंक जाय. अशेंच भोगलें मोरयेक. मोरयेक एकूच पूत, कोण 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 आब्बा कोण, जेजूचें नांव काडून कितलें भियेतात पळय तुमी, मार्गार आसले बरी, पेंटेन जाल्ले बरी आत. कोण जेजू सपूत? मोरये सपूत कोण? जेजू. एकलो सपूत गी, एकलो सपूत पळया मोगान ताका सांबाळ्ळो. तो जल्मताना एक घरांत पर्यंत जल्मोंक अवकाश मेळ्ळो ना मोरयेक, बाळां जावंक न्ही, प्रसूत जावंक. छत्रांत एका गर्दनाच्या गोठांत, उपरांत छत्रांत, छत्तैन मागीर बांय बाळंतेर भुरग्याक काडून इजिप्ताक धांवचें पडलें. इजिप्तांत फाटीं नजरेतान वस्ती करचें पडलें. ह्या भुरग्याक तांणी बरो सांबाळ्ळो, बरें शिकयलें, बरें वागयलें, कुडीन आनी जाणवायन तो वाडलो. हय गे, इतलो वाडलेलो भुरगो 30 वर्सां जाताना घर सोडून गेलो न्ही गे. हांगासर जुजे त्या वेळार आसलो की ना गोतू ना, पूण मोरी एक सुरी आसली विदो, ती राखून नासली पुताक, केदळा येता कोण ना, वाट पळोवन आसली पुताची, केदळा त्या वाटेर आपलो आपलो पूत मेटां काडून येता कोण ना. पूण तिचे दोळे थकल्ले, थकल्ले आपल्या पुताची वाट पळोवन पळोवन थकल्ले, देखून तीच बाय चलता पुताक सोदून. कित्याक म्हळ्यार तिणें तेच्या पुता विशयान पाड आयकल्लें. पुताक कश्ट आसात, पुताक कोणगी जिविशी मारूंक सोदतात, पुता विशांत नाका जाल्यार उलयतात म्हणलें मोरयेक समजलें. कित्याक म्हळ्यार मोरी बरी जण, मोरी बरी जाणां आसली, म्हजो पूत वायट संवयेक बली जाल्लो न्ही, म्हजो पूत वायट करतलो न्ही, म्हजो पूत कितेंच वायट संवय आसलेलो न्ही, बरें करतलो पूत म्हजो, जीव दितलो पूत म्हजो, देवाचें बेसांव आनी आशिर्वादा घेवन आयिल्लो पूत म्हजो, पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आनी देण्यांनी व्हरलेलो पूत पूत म्हजो, तशें वायट करिना म्हणली दृढ पातयेणी आनी विस्वास तिका आसलो. पूण जाल्यारय पूत कश्टार आसा, कश्टांक सांपडच्यार आसा म्हणल्यार त्या भिरांतेंत आपूण कांय दोन उतरां उलोवन बुजोवन फाटयता म्हणून कळ्ळें की तेज्या संबंदांक थोड्या तरणाट्याक घेवन ती गेली. जेजूचे काजीन भाव काडून गेली. वेताना कांय इल्लें जेजूच्या मोगाची पोळी, जेजूच्या मोगाचें निस्तें, जेजूच्या मोगाचें काण व्हरून गेल्ली जायजय मुतयेंत, कळ्ळें गी, बांदून पोटली बांदून गेल्ली जायजय, कळ्ळें गी. आनी ती सुमार वाट चलोवन गेल्या उपरांत जेजू एका सुवातेर थोड्या लोकांक भोंवतणी बसोवन शिकोवन आसलो. तातूंत धर्मदुती आसले 12 जाण आनी उरले लोकी आसले, शिकोवन आसले. आनी देखून जेजूच्या भोंवती जायते जाणांनी वेडो घाल्लो आनी ह्या दिशेन मोरयेक आनी जेजूच्या भावांक थंयसर वचूंक जालें ना. देखून तांणी पयस तावन सांगलें, आनी जेजूची आवय आयल्या, ताका मेळ्ळें जय की. आनी ही खबर फाटल्यान मुकल्या मुकल्या मुकल्यान दिवन सांगलें, आनी तुजी आवय आनी तुजे भाव तुका मेळोवंक आयल्यांत, भायर आसात, राखतात. ह्या वेळार जेजून एक उतर सांगलें, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजे भाव? न्ही गी, आतां बुती आसा, बुतयेंत जेजूच्या मोगाचें खाण आसा. 2 3 4 म्हयन्या तो पूत घरा येवंक ना. असले परगतेंत मेळोवंक गेल्ल्या त्या आवयक जेजून कोण म्हजी आवय, कोण म्हजे भाव म्हणटना मोरयेच्या सैमीक मनशा सैमीक दृश्टेंत मोरयेक सुरी घाल्लें बरी जायलें कोण ना, सुरी घाल्ले बरी, हय की, हय की न्ही? हा, तुमकां तशें बघता की तुमचो पूत फाटीं उलयतना, तुमची धूव फाटीं उलयतना, तुमचें उतर आयकनातल्या वेळार तुमकां दूख भोगता गी ना? कित्याक जल्मलें गी, कित्याक जल्मलो गी, कित्याक हांव वागयलें गी? ल्हान आसतनाच सुण्याचें उदक सोडलें जाल्यार बरें आशिल्लें म्हणून म्हणटात. थोडे म्हालगडे म्हणटाले न्ही गी, म्हजो पूत कसलो उसळटा फादर, ल्हान आसतना सुण्याचें उदक सोडलें जाल्यार बरें आशिल्लें म्हणून. कळ्ळें गी? खंय सोडचें कालें म्हाका वतना सुण्याचें उदक म्हणटात. मागीर म्हणटात न्ही, म्हालगड्यांची एक सांगणी आसा. बेजार जालें मुरयेक, तळमाट्या मारले बरी जालें, काळजान सुरी घाल्ली बरी जालें. कित्याक म्हळ्यार जेजू कितें उलोवंक आशेता, कितें सांगता तिका खंयचें समजना, समजना. पूत कित्याक अशें करता तिका समजना. वायट संवय ना, पाड चिंतप ना, कांयच ना, भगेवंत असो भगेवंत पातक एक मात्र सांडून सगळ्या मनशा गतीन जियेल्लो हो पूत अशें कित्याक करता म्हणलें तिका खंयचेंच समजना. हे सगळे मिस्तेर तिणें काळजान जगोवन दवरलें. मात्र हुंदरसून जेजू म्हणालो, हांगा आसात म्हजे भाव, म्हजी आवय. जेजू थंयच आसले, मुरी थंयच आसले गी, जेजूचे भाव आसले गी, शीस आसले गी. हां, जेजू म्हणटा हांगा आसात म्हजे भाव आनी म्हजी आवय. कोण पळय देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. म्हळ्या कोण पळय देवाची खुशी करता. आतां थंयसर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या पंगडांत 12 जाणां पोसतल आनी 12 जाणांचे उरले 22-70 जाणां आसूंक पुरो. थंयसर आनी थोडो लोक आसूंक पुरो, थोडे मलगडे, थोडे मातबरी आसूंक पुरो. ताच्या सांगाता जेजूचे भाव आसात, ताच्या सांगाता मरी आसा. ह्या सगळ्या मनशां पैकी तुमी सांगा, देवाची खुशी केल्ली व्यक्ती कोण? हां, कोण सांगा? इल्लें तोंड उक्तें करा पळय. येवंक वता गी? येवंक वता? काल खंय गेल्ल्यात गी? उत्तर भारतान गेल्ल्यात गी? पुरो जाल्ले बरी ती बघता म्हाका तुमकां पळयतना. हां हां, मोरयेन देवाची खुशी केली, देवाची मोरयेन मात. तुमी चिंता, 16-17 वर्सांची चली, सोबायाची बावली, कांय व्हड मंथनाच्या चेड्या लागीं लग्न जावन बरें कुटुंब बांदून हाडून बरें साम्राज्य बांदून हाडून त्या चलयेक देवी सारता. कळ्ळें? पवित्र आत्म्या मारिफात, गाब्रियल दुता मारिफात विचारता, तूं एक गर्भेस्त जातली, तूं गर्भेस्त जातली, तुज्या पूत एका पुता प्रसूव जातली, ताका तुवें जेजू म्हण नांव दी जाय. आई हांव काजार जावना, आजून येवकार कशें जल्म दिवचो? तूं खंत करनाका. परमोन्नत देवाची सावळी ताचेर नदर घालतली, पवित्र आत्म्या मुखांत्र ती गर्भेस्त जातली, एका पुता प्रसूव जातली, ताका तुवें जेजू म्हण नांव दिवंक जाय. मदीं कांय गोत्त न्हय आयुश्यांत. दादलो नासतना गर्भस्थ जावचें कशें? आनी तें गर्भस्थ जालें जाल्यार तवळच्या काळार प्रद्वारपणाचें पातक म्हूण सांगून फातरान जिवीशी मारची शिक्षा आसली. असल्या अगाध परिस्थितींत, संकश्ट परिस्थितींत मरी पाटी मुखार चिंतिनासतना म्हणटा, आबळे सुमेची चरण दसी, आबळे सुमेची चरण दसी. म्हळ्यार हांव सुमेची सेवा कितें तुवें सांगल्यार हांव करूंक तयार आसा. पळया ताचे वरती खुशी खंयची आसा. देखून मो जेजू जावन आसा देवा बापाचो संतोश. कित्याक म्हळ्यार मरये थंय ताचें योजन जारी जालें. मरी जेजू क्रिस्ताचो संतोश. कित्याक 9 म्हयने ह्या मरी म्हणल्यार तबेर्नाकलांत रावोंक ताका साध्य जालें. आनी मरी पवित्र आत्म्याचो संतोश. कितें कित्याक म्हळ्यार तिचे थंय ह्या पवित्र आत्म्यान देखलो संपूर्ण विस्वास आनी पातयेणी आनी देवाची खुशी. ही म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या स्त्रिये भायर देवाची खुशी केल्ली खंयचीच स्त्री ना. देखून स्त्रियां पैकी तूं सदैव म्हणलें नांव मरियेक फावो जालें म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून मरी जेजूची फकत आवय मात्र न्ही, श्रेश्ठ आवय, देवाची माता म्हळ्या देवाची माता म्हणलें नांव तिका मेळ्ळें खंडीत. देखून जेजून मरिये सकयल घालें गे वयर घालें? आतां सगळ्या मुखार मरियेक जेजून सकयल घालें गे वयर दवरलें? हा हां, कित्याक म्हळ्यार सैमीक आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टींत जेजून सकयल घालें म्हणून आमकां भोगूंक पुरो, तें आमच्या संवसारी चिंतपान. पूण आमी गूंड चिंतलें जाल्यार जेजून मरियेक ऊंच उबारलें, ऊंच उबारलें. कित्याक म्हळ्यार मरी कित्याक जेजूचो मोग करता, खुशी पाळटा म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून ती खरी आवय. देखून निमाण्या ताच्या पयणाच्या वेळार कुर्सार उमकळून आसतना आपल्या आठे विठे मोदें तो ताच्या आवयक, ताची आवय मात्र न्ही, देवाची आवय मात्र न्ही, आख्ख्या मनशाची मनशा कुळाची आवय करून दिता आनी म्हणटा, इश्टा ही तुजी आवय. ना दीत गी तो दिना. ही तुजी आवय म्हळ्यार ही सगळ्या संवसाराची आवय जावंक जाय. देवाची कुशी पाडलेली एक मात्र स्त्री मरी आनी हिची आदर्श घेवन सर्वांनी देवाची कुशी पाळोवंक जाय. ह्या मुखांत्र सम्याची आवय जावंक जाय म्हणलें आपोवणें. तशेंच दादल्यांक भाव जावंक आपोवणें, स्त्रियांक आवय जावंक आपोवणें. जेन्ना आमी देवाच्या उतराखाल चलता, जेन्ना आमी देवाचे उपदेश पाळता, जेन्ना आमी देवाच्या उतराखाल आमचें जिवीत बांदून हाडटा, तेन्ना आमी देवाची खुशी करता. देवाची खुशी दादले जावं स्त्रियो जावं आनी कोण पळय देवाची खुशी करतात ते सगळे सोम्याची भाव आनी भयण जावंक शकता. देवाची खुशी कसली? कसली देवाची खुशी? कसली खुशी? निमाण्या आमच्या पयना वेळार म्हणटा आमी, ने मरणाच्या वेळार, तुजी खुशी जावं डुम न्ही गे. कसली खुशी देवाची? आमच्या जिवितांत खंयचेंय येवं, जावं सूख जावं दूख, जावं जिवीत जावं मरण, कळ्ळें गी? ह्या खंयचेय भुरग्याचो जल्म वा खंयचेय कुटुंबान मरण, खंय खंयचीय सूख संभ्रम संतोष दळबार कार्य सगळीं, तशेंच दूख कश्ट पिडा वळवळे खंयची खंयचीय आमच्या मेटा मेटान येता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ही देवाची खुशी म्हणलें समजोवचें वर्तें एक देणें आमचें तें रुता जावंक जाय. जोब पात्रेर आसलो न्ही, जोब वता न्ही, ग्रस्त मनीस जल्मतानाच, पूण कितें जालो तो? भिकारी जालो. ताची बायल मेली, भुरगीं मेलीं, ताची गोडे मेले, ताची गोरवां मेलीं, बोकरे मेले, सगळें बेळें फाड जालें, सगळें सतान निसंतान जालें. मात्रेन ताच्या कुडीक रुवां पडलीं, कुसलीं आनी देवाचेर अखंड पातयेणी दवर नासलेलो जोब देवा लागीं निरंतर मागून आसलो, पूण ताका कांय बरें जावंक ना. देखून ताच्या इश्टांनी म्हणलें, खंय आसा तुजो देव? एका काळार तूं ग्रेस्त, एका काळार तूं मंतनाचो, एका काळार तूं व्हडल्या पदवेचो मनीस, आज तूं भिकारी जावन मार्गार पडलाय, तुजे गाय सुणी लेवतात, खंय आसा तुजो देव? खंय आसा? म्हणून ताच्या इश्टांनी ताची खेळकुळां केल्ल्या वेळार हो जोब म्हणटा, हांव जल्मताना कितें हाडून आयिल्लो? हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांत हांव भायर येताना कितें हाडून आयिल्लो? म्हज्या बायलेक हाडून आयिल्लो, म्हज्या भुरग्यांक हाडून आयिल्लो, म्हज्या आस्तीक हाडून आयिल्लो, म्हज्या बदकाक हाडून आयिल्लो, कांय साण येवन हांव कलीस आयिल्लो. हें सगळें म्हाका कोणें दिलें? देवान दिल्लें. देवान आज ताणें पाटी विसारलां. देवान दिल्लें, देवान व्हेलें, देवाचें नांव सदैव जावं म्हणालो तो. पळया म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो, सुखान तशें दुखान कश्टान तशें बऱ्यांत जोबान देवाचेर पातयणी सोडली ना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. थोडे फुडें आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार, अनवर आयिल्ल्या वेळार म्हाका ती कित्याक कश्ट, म्हाका ती कित्याक दूख, म्हाका ती कित्याक वळवळे, म्हाका ती कित्याक पिड्या शिडा, म्हाका ती कित्याक नुकसाण, म्हाका ती कित्याक अखमान म्हूण चिंतचें आसा. म्हज्या की गती पास जातले मस्त जाण आसात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, पूण ते तशें चिंतिनात, देवाचेर विस्वास दवरून फुडें चलतात. पूण हांव चिंता म्हाका कित्याक देखून म्हाका जिवंक नाका, हांव नाका जाल्लो मनीस, हांव अनलक्की मनीस, हांव कांयच फायद्याचो न्ही अशें आमची चिंतना येती जाल्यार हांवें म्हणूंक जाय देवान म्हाका रचला, तो म्हाका सांबाळटा, देवा थंय हांव बळवंत, देवा थंय हांव सक्तेवंत, देखून देवा थंय कितेंय करूंक शकता म्हणल्यार पातयेन आमची मेटां फुडें काडूंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आमी पाटी पळोवंक जायना, नांगरा हात दवरून फाटीं पळयतलो सर्गीच्या राज्य योग्य न्ही. देखून आमच्या जिवितांत कश्ट अळवळ आयिल्ल्या वेळार पाटी पळोवचें न्ही, चंचल जावचें न्ही, कंगल जावचें न्ही, जीवघात करून काण घेया, थंय उडया, हांगा उडया, हांगा मरया म्हणून आमी देवाक अकमान करूंक जायना. ह्या मुखांतर देवाची हांव भाव वा भयण आवय जावंक शकना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. कित्याक देवा सवें रावोंक तांकना तुलो हांव, देवा सवें रावोंक तांकना तुलो हांव, देवातून पळापळ घेतलो हांव, कश्टातून पळापळ घेतलो हांव, नांगरा हात धर फाटीं पळयतलो हांव. सर्गीच्या राज्या योग्य न्ही जेजूचो भाव वा भयण जावं वा आवय जावं योग्य न्ही म्हणल्यार सत हांगासर आमी जाणा जावंक जाय. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज हो परबेचें लिसांव जेजू आमकां दिता. तुमी भियोवची गरज ना, तुमच्या जिवितांत देवाची खुशी करा. खंय आसा देवाची खुशी म्हणून आमी सोदूंक जायना. त्या बाजारांत, ह्या बाजारांत, न्हंयच्या देगेर वा दर्या देगेर वा मॉलांत वा थिएटरांत वा खेळा मैदानांत देवाची खुशी सोदूंक जायना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देवाची खुशी देवाच्या उतरांत धांवन आमी जाणा जावंक जाय. देवाचें उतर आमकां देवाची खुशी कितें म्हूण शिकयता. त्या उतराकाल आमचें जिवीत आमी रुता केलें जाल्यार दिसपट्टे आमच्या जिवितांत मेटा मेटांनी देवाची खुशी पाळणा आमी गेल्या जाल्यार कश्ट येवं, पिडा येवं, अनवारां येवं, सकड संकश्ट येवं, निराशी जायनासतना देवाची खुशी जोबा बरी आमी मुखार व्हेली जाल्यार केली जाल्यार देवाची खुशी मरये बरी मरयेच्या संकश्टांत ती जारीक जाली जाल्यार आमच्या जिवितांत ती आमी तशें केलें जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, खंडीत हांव एक दीस जेजूचो भाव, जेजूची भयण आनी जेजूची आवय जावंक शकतले. असलें जिवीत जिवंक सुमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. हाडून आयल्या तुज्या पायांतळी नितळ जावच्या काशे सर्वीस प्रसाद उदारपण दिलं तो सस्ताच्या सस्ता देवास घे मागता तुझे लागी पातकी निर्भागी सर्वीस प्रसादाचे रस्ता आम्ही वस्तू उदारपण दिलं तो घे मागता तुझे लागी सर्वीस परत देवा पातकी निर्भागी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यांनी तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सरपदवेता देव मानतात असलें जावं म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पयसुच्या आदाबा सर्वेस्पर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या भोव मोगाळ बापा, भगवंत जुता देवान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताजी सोडवण परगट करूं संतोसान आपलो जीव करशिलो आनी रगत वरयलें ते सोडवण आमच्या एकाळाच्या मनशांक गळयत करूं आमी तुका आतां भेटयता ते आमच्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बळ दी क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा दैव बार्दा सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सजनाच्या देवा, सर्व कडेन सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूं फावो हो कायदो ती आनी आमच्या फायद्यासो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायची कुणा जावं ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गेची शिकोण सगळ्या मनशांक परगड करच्या. तुवें ती धर्मदुतांच्या बुन्यादीर तीर आनी गठी बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबारा सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवी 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संवसार भरला तुज्या वैभावा. उंचर्गी तुकाज, उंचर्गी तुकाज सर्वेस्पोराचे नावे येता ताकाज. उंचर्गी तुकाज, उंचर्गी तुकाज. पवित्र घडी संभ्रम भाव भयणीनो, तुमचे इरादे ते सवा घेवन आयल्यात. ह्या संदर्भार ही भोव पवित्र घडी, पवित्र आत्म्याची घडी, उंडो आनी वायन आसलें जेजूचें मांस आनी रगतान बदलची भोव अपुरबायेची घडी. तुमची सगळीं ते सवा समेचे कुडी रक्त समर्पण दिया. जे कोणा मागतान बसला सुडास करया तांचे पसून मागे. बापा, क्रूस तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जरी तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपल्या सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या सांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेत, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी सस्नीक कराराचें रगत, पदकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बरोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावड तसो गुट परगटुया सोम्या जेजू आमी हो उंडो काथा आनी कालसींतलें पियेता इतले पावटी तूं वैभवानी आमी तुजें मरण परगटा. बाबा जेजूच्या मरणासून पुनर्जिवनपणासून मी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडून काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रगत सेवतेल्या आमा मेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्या संवसारार विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या पापा सेबा, पिटर पौल आमचे गुवडी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूळत करी. तांकां तुजेच गतीत अंतरलेल्या समेस्तांक तुजे बरजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवाच्या माये संगती तिसपती भाग्यवान सुजय भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान जुतात देव आनी सर्व कडी तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सुरवंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुडवंदराची आशना मतीन दवरून दिसपडटा आमच्या जिवितांत सुमयाची खुशी पाळणं सुमयाची आवय भाव भयण जावंक देवा स्वादार आनी कृपा मागून सुमयान शिकलेले मागणी संगत मागे. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या आमक्षितां तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले बेडेशेडेंतले आमकां निवार दे करुणे जिवितां समाधान संतोष आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमचे सोडून राज जेजू क्रिस्त जेणे बुरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीने सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्या रसवटकी पत्वे आनी महिमा तुजी ससनाच्या सुमया ससना. जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दवरता म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिने कोटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माय मोग असो गुर्तू जावन एकामेकाक आमी शांती दिवी. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. म्हाका आदार दी आनी तुज्या सगळो सरून दीस म्हाका निर्मी नाका. आमी गेल्या पळय आई जावन आसा जिवंत देवाची शिडी आमा समेस्त तांच्या मोगान बरो मनीस जावन ह्या संवसारी आयिल्ली. देवाची कुशी पाळण ताचे भाव भयणी जावं आवय जावं आपूण दितात ती ह्या शिडयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. समया तुवें म्हजे भितर आमचे भाग म्हाका फावना पूण तुज्या कासूत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. सुमिया हांव लालेता धनिया आशेता लालेता खेळ तुका सदा. कानात्म्याचे आत्म्याक म्हज्या घटाय दिवचे. तूं जावन आसा कानात्म्याचे आत्म्याक म्हज्या घटाय दिवचे. तुका अर्पिता काळीज म्हजें सदांच थंयसर कर पिडा तुजी. हांव आशेतां सुमिया हांव लालेतां धनिया आशेतां संवसारांत आयलो कालवार दोंगरा जिवार पिलो मुझे पासून संवसारांत आयलो कालवार दोंगरा जिवार पिलो उण्या रुपारियां काळजांत येता आत्म्याक म्हज्या तूं जिवी दिताय हांव आशेता सुमिया लालेता धनिया आशेता लालिता जीव तुका सदा काळजांत आयिल्ल्या समयाची चूक आमी अर्गां दिवया. आमच्या मोगान बरो आमच्या काळजांत तूं आयलो स्वामी आमचे थंय राव. तुज्या सुभाम देणे नेमकां बर तुजी कुशी पळोवंक आमकां आदार दी. ह्या मुखांत्र तुजी आवय तुजे भाव तुजे भयणी सांवंक आमकां सक्तीन बरो सुमेन केल्ल्या सर बरेपणा अर्गां दिवया. अर्गां तुका सुमया जेजू. अर्गां तुका सुमिया सगळाप जेजू. तुका सुमया जेजू. सगळाप तुका सुमिया जेजू. आराधान तुका सुमया जेजू. आराधान तुका सुमिया. अर्गां तुका सुमया जेजू. अर्गां तुका सुमिया. सर्व वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले निवारलेल्याक अर्गां तुका सुमिया कुरयत्म्याची जेजू. बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमिया जेजू. सरापायांतलें मरणादी पिड्यांतलें अवघडांतलें आमकां निवारलेल्या खातीर अर्गां तुका सुमिया जेजू. कालच्या दिसाची सगळी आमची कार्य बऱ्यान करूंक कृपा दिल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमिया जेजू. कालच्या रातीची बरी न्हीद फोवो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमिया अशो दीस जेजू. पळोवचे बाग फोवो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका ह्या सुमिया जेजू. पुणतळाक येवन ह्या नव्यानाचे मिसान वांटिली जावचे बाग फोवो जाल्ल्या खातीर अर्गां तुका तुज्या सुमिया उतरान जेजू. आमकां दादोशी केल्ल्या खातीर अर्गां तुका तुज्या सुमिया पवित्र जेजू. एवकरिस्त जेवणान आमच्या आत्म्याचें पोशण जाल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमिया विविध जेजू. मनशां मुखांत जायतें बरेपण केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सुमिया अर्गां जेजू. तुका सुमिया जेजू. अर्गां तुका सुमिया. सगळाप तुका सुमिया जेजू. सगळाप तुका सुमिया जेजू. अर्गां दिता तुका सुमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मन म्हजे उपकार तुजो बावडो भरला व्हडा आनंदान. अर्गां दिता तुका सुमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मन म्हजें उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदान. अर्गां दिता तुका सुमिया सगळ्या म्हज्या काळजान. प्रार्थुया. भोवमोगाळ बापा आमच्या देवा बागे उजुता देवाच्या जैतेवन मरणा पासून ह्या नव्यानाच्या दिसा हो संस्कार आमी संभ्रमला. तातूंत घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या महिमे वंत कुडी रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर आनी ताच्या भाशेन मरा पर्यंत तुज्या मोगान आनी सेवेंत आमकां थीर करून दवर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बशया एक बर. मोगाच्या भाव भयणीनो सांजुदाच्या पुणतळाक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. तुमचे ते सवा इरादे घेवन व्हड संख्याने पुणतळा तुमी येतात. तुमचे ते सवा उबारतात. सांज उता देव मुखांत्र मागलेलें सगळें स्वामी तुमकां फोव करून दी म्हूण आमचें मागणें तुमच्या खातीर जावन आसा. हर एक मंगळारा सकाळी 8 वरार मीस नवेन सक्रामेंताचें आराधान, 10 वरार कुमसारां, 10:30 वरां मीस नवेन सक्रामेंताचें आराधान, 12:30 भक्तिकांक जेवण. ह्या सर्व मंगळाराच्या भक्ती कार्यांक तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता. व्हडा संख्याने पुणतळा घेया. सुमयाची कृपा आनी सुमयाचें बेसांवां समाधान सांज उता देव मुखांत्र जोडून घेया म्हूण तुमचे लागीं विनंती करता. स्टॉला भेट दिया बेंजर केलें मीठ थेल उदक कोंता मितिनो रेलिको कुरीस इमाज्यो मिंजीत तशेंच बूक तशेंच बायबल डायरी इत्यादी आसा. ते सगळे आमचे आत्मी झुजा झुजोवंक आनी जय जोडूंक आदार दितात. त्यो वस्तू वापरन हाचें बरेंपण जोडूंक तुमकां उलो दिता. दैवीक वखदां डिवायन मेडिसीन आयुर्वेदीक गांठी दुखी गॅस्टी पिडे भुरगे पिडे संबंदी वखदां त्या ऑफिसांत मेळटात. ती घेवन ताचो फायदो तुमी जोडा. मिसां ऑफिसांत दियात थंयसर घेतात त्या सवा ऑफिसांत दिवयेत ना तर फाटीं पुणतळा तुमी घालयेत तुमचे एरिया खातीर आमी मागता. कावन्सिलिंगाची मांडवळ हांगासर आसा. तुमच्या समस्यांक सूक्त मार्गदर्शन सगळी विशेष मागणी आमी करता. केदळाय तुमी येत आयताराचेंय तुमी येत हप्त्या तुमी येत मंगळारचें येत पूण येत आसतना फोन करून येया तुमकां राखूंक पडचें ना. फोन नंबर गुगलांत वा ऑफिसान मेळटा. पुनशेताच्या अभिवृद्धी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्या दाना वरवीं कांय इल्ली प्रगती ह्या पुंतळा करूंक आमकां साध्य जाता. उदार मनान कुमो करूंक की आपोवणें दिता. मंगळाराचें जेवणाक स्पॉन्सर प्रायोजक रावंक की तुमकां आमी आपोवणें दिता. सगळे स्पॉन्सर जायना तुमचे कुशेचें कितलें तें जावं संतोशान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दनपारांच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी जल्मादीस जुबल्यो कुमगार वा इतर मिसां आसलेल्या वेळार ह्या पुंतळाचो उगडास करा, जेवणाक कुमक करा आनी खंडीत आमी सरभक्तिकां तुमचे खातीर मागता. आरोग्य केंद्राक केमराल तावन आमच्या कुडीची तपासणी करच्या खातीर दाक्तेर आनी सिबंदी वर्ग हांगासर आयल्यान आनी आमकां ती कुमक करतात असो फायदो तुमी जोडचो. ಆರೋಗ್ಯ ಕೇಂದ್ರ ಕೆಮ್ರಾಲ್ದಿಂದ ಬಂದಂಥ ಎಲ್ಲ ವೈದ್ಯಕೀಯ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೆ ನಾವು ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು ತಮ್ಮನ್ನು ಅರಸಲಿ ಕಾಪಾಡಲಿ ಎಂಬುದಾಗಿ ನಮ್ಮ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ನಿಮಗಾಗಿದೆ. मुगाच्या भाव भयणीनो, पुंडळाचे कॅलेंडर आसात. तुमी मुंबयतावन जायते जाण हांगासर आयिल्ले आहात, पयसुल्ल्या पयसुल्ल्या गांवांतल्यान आयिल्ले आसात. ह्या पुंडळाचें कॅलेंडर सर्व विवार आटापता. हांगासर जावचे सर कार्यांचो, फेस्तांचो आनी सगळ्या संगतीचो विवार आटापता. तशेंच एक नव्यानाचें मागणें तांदूळ आसा, तशेंच दिसपट्टे वाचपांची विवर तांदूळ आसा. हें सगळें आमच्या आत्मीय झुजा विरो झुजोंक आनी जय जोडूंक आदार दिता. तें कॅलेंडर तुमी व्हरचें तुमच्या घरांनी, थंयसर आल्तारी मुखार उमकाळोवचें आनी कोणाक तुमच्या इश्ट मित्रांक जाय व्हरून दिवयेत, पूण व्हरून पाड करिनाकात, पूण ताचो फायदो तुमी जोडचो. ऑफिसान ती मेळटात. मिसा निमाणें जेवणा उपरांत वचून तुमी ती घेवन वयचें. फिर्गजेन मरण सिल्वेस्टर मिरांदा ब्राय 82, पती लिल्ली मिरांदा इसो, कोयकुडे मदर तेरेजा वाड्यांतलो आमच्या फिर्गजेचो कालच्या संजेर देवादीन जाला. ताच्या मरणाची रीत फाल्यां संजेर 3:30 वरार घरांत, उपरांत 4 वरार इगर्जेंत आसतली. ताच्या आत्म्या खातीर मागया. तशेंच ताच्या मरणाच्या रितींत साध्य जाल्यार वांटेली जावन ताच्या आत्म्या खातीर तशेंच दुखेर कुटुंबा खातीर बुजोवन पाठोवंक उलो दिता. सिल्वेस्टर मिरांदा आमच्या गोळी बापांचो बाप्पो मोशे सोनवरो देखून तो येतलो मिसाक तुमी सांगात दिवचो. आयच्या दिसा जेवणाक आमकां कोमो केल्यान ताजें नांव हांवें प्रिया आसा वाचूं सांगता. दयाकर मुखार येवन मनाची वात म्हजे लागची तुमी उपरांत घेवची. आयच्या दिसा जेवणाक कुमक केल्या देवान आपणाक केल्या सर बरेपणाक आनी जावन सगळीं कार्य बऱ्यान जाल्याक देवा अर्गां जावन दिल्या, अर्गां जावन जेवणाक कुमक केल्या आमकां विन्संट क्लॉटी डिसोजा, नित्या दरवाडो, शर्ली रेबेरो आनी कुटाम हाँगकाँग, मरिया करकेरा मुंबय, रोशन रायन मेनेजर्स आनी कुटाम उडपी, राघू साईरा विंटो बिजय, गिल्बर्ट मस्करेनस अलंगार, Alfred Menezes Dubai, Lucy D'Souza Manipal, क्लॅरिसन सेराव मुडबिद्री. आमचो मनपूर्वक उपकार उरता. देवाचे भरपूर आशिर्वादां तांचेर, तांच्या सगळ्या वामटीचेर, कुटुंबाचेर मागता. आयचे दीस जेवण तयार केलां मदर तेरेजा वाड्याघरांनी गुरकर्णीचो प्रतिनिधीचो वाड्याघरांचो आनी गुमो केल्ल्या समेस्तांचो काळजान उपकार उरता. देवाचे भरपूर आशिर्वादां तांचे मागता. कोणी आसा जाल्यार मुखार ह्या मानाची वात स्विकार करा. नोवेना गायती जावया, दिमी घालून नोवेनाचें गीत आमी गावया. पात्रोन सांजुता देवा आमची पासत विनती कर, पात्रोन सांजुता देवा आमची पासत विनती कर, पात्रोन सांजुता देवा आमची पासत विनती कर. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बाबनीनो सर्गी समसुमकाळ बाप आमचे मागणे आयकता बघेवन जुता देव सरकारा सांजे तुच्या जिवनपणाच्या मायमेंत आसून आमचे पासत विनंती करता. सांजुता देवेर संत भक्त प्रत्येक जमोरी आमचे सर्गींची माय आमचे मजतींचे जो आमच्या एकमात्र मध्यस्थ मारिफात आमी सांगाता मागया. सोमया जेजू क्रिस्ता तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्याचो व्हड भाव तुका आमचें मागणें भेटयता. तुका आनी धर्म देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टा खातीर स्वामी उगडास करता. भगवंता देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचें मागणें लक्षल्यान मेळयता. ही जेजू मनशाच्या कुटुंबांतय तुवें दाखोवच्या परमीत मोगा खातीर आमी तुका दिनवासता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमच्या मागण्या आमी लक्षल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा निरंतर अगलाप लाभता आनी सुमेस मनीस देवाक मनवतात. जेजू आमच्या भावार्था उद्देशी तूं आतां खरोच आमच्या मदें आसाय म्हूण आमी सत मानता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे थंय देवासोनी पेल्या सुकोर मोग वाडय. आतां आमी वग्यां सुद्दां देवाच्या विनवणेन तुज्या बारी बाद उबारच्यो गरजो आनी यात्रेक तुज्या दैवी कुशे प्रमाणे तुज्या करतलोय म्हूण आमी बरबसता. ए जेजूच्या भोव पवित्र उदार काळजा सर आमची पातीनी आमी तुजे थंय दवरता. तुका जावं महिमा मान अनुकळाप सदां सर्वता. आमेन. सांजुता देवा लागीं मागणें. हे संवसारी जेजू सोसैरो आनी धर्म जावन आसलेल्या बगे उजुता देवा हे आमच्या मागण्या तूं आमचे सगळे मेळ. जेजू सोडून मोवाळ मोग तूं जाणा जालोय ताच्या सोडून स्वार्था तुवें पयसच लोकांक गजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशा कुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आनी ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थिर केलोय. बारीस कडसणींनी सांपोवन निराशेच्या परिस्थितीत आसलेल्यांचो तूं खेरीत शरुती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरोवसून ही म्हजी गरज हांव तुज्या पूर्ण शेता पत्नीन आयलां. देखून बसया. मगर बाबडीनो जायतीं तुमी जाणां जायतीं त्या हांगासर धाडून दितात. विविध रितींनी तुमी हांगासर घालतात पावयतात आनी आजूय जायते ते हांगासर आसात आनी आमी निरंतर त्या सवां खातीर मागता. आजी जायते ते सवां आसात वाचून सांगतना जर तर तुमचीं ते सवां आसात तर ह्या ते सवां सांगाता कुर्सिया आमी सर सांगाता मेळून ते सवां सांजुदा तद्देव मुखांतर जेजूच्या पांयां दळा भेटोवन दिवया. 17 जाणां बरी भलायकी फोव जावंक, 8 जाणां बऱ्या सांबाळाचें काम मेळोवंक, एकल्याची उस्मोड पिडा संपूर्ण ती गुण जावंक, 2 जाणां कुटुंबाक राग सगळें पयस जावंक, 7 जाणां बऱ्या कुटुंबाची सैरी फोव जावंक, एकल्या गुमटेची शिरेची तकलेची दूख संपूर्ण रितीन गुण जावंक, एकल्याच्या फाटीच्या कण्याची कुशीच्या बरीची दूख संपूर्ण रितीन उणी जावंक, एकल्याच्या कुडीन ती सगळी गॅस्ट्रिकाची पिडा गुण जावंक, एका उदरपराच्या आवयक भलायकी आनी गठाई जिरवण सकत फोव जावंक, एका कुटुंबांत शांती समृद्धी मोग सदांच रुता जावंक, परगांव गेल्ल्या कुटुंबाच्या सरसन्यांक कमान भद्रती आनी तेंचें जिवीत रंदन जावंक, तेगा जाणाची तकली पडापड मायग्रेन संपूर्ण रितीन गुण जावंक, तेगा जाणाची हाता पांयाची गांठी दुखी गुण जावंक, तेगा जाणांनी हाती धरली सगळीं कामां शबीतन पंथा पावोवंक, 2 जाणांनी एकामेका दिल्ली भास बऱ्यान पळोवंक आनी मोगान जियोवंक, PUC जावन फुडल्या शिकपाक गेल्ल्या चलयेचे सगळे स्ट्रेस उणें जावंक, शिकपाक चड गुमान दिवंक, जिवीत बऱ्यान रुता करूंक, जिवीत नंदन जावंक, MBBS परिक्षा बरोवच्या तरणाट्या शिकूंक बरी मत जाणवाय गिन्यान फोव जावन बरें करून मार्क्स काडूंक, एकल्यान दिता म्हूण बसयल्ले पयशे वेळार दिवंक, एकल्या कृशीचेर वेळाचेर भरपूर आशिर्वाद मेळोवंक आनी कृशीक लागलेली सगळी कीड नापेस जावंक आनी बरी बऱ्यान कृशी रुता जावंक, एकल्या बरोवल्याच्या एकल्याच्या बरोवल्यान निरंतर उदा फोव जावंक, एकल्यान रीण व्हेल्लें तें बऱ्यान फाटीन दिवंक, एकल्याच्या हृदयांत दूख गुण जावंक, एकल्याचें कॉन्स्टिपेशन समस्ये ती गुण जावंक, बऱ्याच जाणां BP sugar cholesterol normal जावंक, 6 जाणां हाता पांयाची गांठी दुखी गुण जावंक, तेगा जाणां काजल जोड्यांक भुरग्यांचें तेणें फोव जावंक, एकल्याच्या आयर्लंड वेचें प्रोसेसींग बऱ्यान जावंक, 7 जाणां शिकूंक बरी मत आनी जाणवाय मेळोवंक, 4 जाणां घरान शांती समाधान रास करूंक, तेगा जाणां रातीची सारकी न्हीद पडोवंक, 4 जाणांची एलर्जी शेळ खोंकली गुण जावंक, 6 जाणांची कॅन्सर पिडा गुण जावंक, 8 जाणां भुरग्यांक बरो फुडार मेळचे पासत, तेगा जाणां वायट संवय आसून बरी जिणी जियोवंक, 2 जाणां वडिलांक गौरव दिवंक, एका तरणाट्यान वायट चलये संगात सोडूंक, एकल्याक 4 जाणां आंबाल पिवण्यात सुटका मेळोवंक, तेगा जाणांची थायरॉयड पिडा गुण जावंक, एकल्या पोटान दूख गुण जावंक, एकल्या जागो बरें मला विकून वचोंक, एकल्याचे इनवेस्ट केल्ले पयशे बेगीन फाटीं मेळोवंक, एकल्याच्या मोतीक समाधान फोव जावंक, एकल्याची कोर्ट केसीन बरें जजमेंट फोव जावंक, जीक मेळोवंक, 32 जाणांक प्रत्येक देसां पासून म्हाका विनंती केल्या तांचे खातीर आनी आमचे खातीर जे कोणा मागतान बसयला तांचे खातीर आमी मागया. दिमी घालून हातू बारून निरंतर देवाची स्तुती करून ही ते सवां भेटून दिवया. सर्वेस्प आमकां वायटांतल्यान अनवारांतली निवार. आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा सुमया. पिडेस्ताले आमच्या भाव भयणीचे कश्ट करी. आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा सुमया. पिडेस्तांची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या दाखतेना रसां सेवकांक पाव. आयक आमचे प्रार्थने सुमया. सर्वेस्परा सक्कड पिडेस्तां थळ्या आनी बदकांतली निवार. आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा सुमया. तुज्या मने तुज्या मनेर दवरच्या पिडेस्तांची जिविताची भरती भलायकी आनी कुडी आत्म्याची गठाय दी. आयक आमचे प्रार्थने सर्गीच्या सुमया. बापायच्या दिसा आमी आयकल्ले आमच्या भाव भयणीचे सर ते समाजारी कर सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणयेन तांणी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फोव करी. आयक आमचे प्रार्थने सर्गीच्या सुमया. बापा आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरलेले ते सव आमी तुका समर्पण दिता. तुजे कुशी वयता ती सर्व ते सवां जारी कर म्हूण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थने मगळ सुमया. बाबा गांवांत तशें पर गांवांत फोव तें काम नासतना कुस्तूंच्या सर तुज्या भुरग्यांची काकूळत करी. तांकां बरें काम फोव कर तांची जिवीत नंदन कर म्हूण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थने दयाळ सुमया. बापा फोव ती जिणी सांगाती व सांगाती मेळनासतना कश्टोंच्या सर्व आमच्या भाव भयणीचे तुजे दयाळ दिस्त घाल. तांकां बरी जिणी सांगाती व सांगाती मेळोन बरें कुटुंबाची जिवन ते देणें फोव कर म्हूण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा सुमया. भुरग्याचे देणे आशे दिले सर काजरी जोड्यांची बिरमात पाव तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचे फळ भुरग्याचे देणे तांकां फोव कर तांचो कुटुंबा संतोष सडय म्हूण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थने मरिये सुमया. पिडेस्ताची भलायकी तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात. आमची मागणी मानून घे. नमार आनी एका कुळतीचे माय नमार आमच्या जिवा अमृत आनी भरोशा तुका आमी उलो मारता. आमी बदेशेवेची बाळकां ह्या दुखाच्या गुणांत आसता. आसकार उसकार सोड आमी तुका रुदान करता. तर तुमचे शके ते तुजे काकुतोड आमचेर परती आनी बरेच्या उपरांत तुजे कशें सदीं पळ जेजू कामकां दाखय. हे देळ हे मगळी हे दुलबी अंकार मरये मगळ बाबडीनो पिडेस्त आमच्या बाबडी सुडास करया. तांच्या बऱ्या भलायके बसोत मागया. त्रिंदादी मान करून सांगता म्हणया महिमा तुका सर्पद्वेद राहते बाबा कित्याक तुवें तुज्या क्लास पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडून घेवन जाता लोय. महिमा तुका जेजू क्रिस्त बापाच्या क्लास पुता कित्याक तूं आमच्या अस्कत मनशासेम घेवन तितलो लोनवीक चलोय आनी आमची सरपिडा गुण करून तुवें खुशी वयली. महिमा तुका देवा पवित्र आत्म्या आमच्या बुजवण धरा कित्याक तूं आमच्या सरपिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन गुण करताय. प्रार्थुया. भोवदयाळ बापा आत्म्याच्या संकश्टांनी आनी मतीच्या वाकुडीच्या पिडेनी कश्टोंच्या तुज्या साकरां साकरणीचे दयाळ दिस्त घाल. तुवें रसिल्ल्यान तांकां नवो जीव दिवन जिवा बरीत कर. अशें आमी सर पातकावन नितळ जावं पिडेशेंतलें गुण जावं बेगीन भलायकी जुडो फोव कर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुम्याचें नांवी आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी सर्वेस्पो तुमचें सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. भोव दयाळ सुम्या भोवर्तनच्या बुजवंदरा तुजी मीत मेनातली दयाळ आमी मागता. पिडेशणेन कुस्तूंच्या तुज्या भुरग्यान तांचे राखण बुडवे सदां समाधानान सांबाळून देत. एकामेकाक सूख समजून मना बैत पयस करून एकामेका काळजांत बगसून शिवून तांकां दुदार दी. आपल्या कश्टावरी सुदारून तुजे दयेन तांकां आपूण बरी जाल्या म्हूण बगून दी. तूं दयाळ सुमी सदां तांच्या संगात राव. तांच्यांतली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेन सदां सुखार दिवन दित. जो जेत आनी राज वर्स लयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वेस्पो देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर भांगून तो तुमकां मायपासान आनी काकुळतीन वागूं. दुलोबायन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां थीम. आमेन. देवा सकलोच पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपले बसवणे प्रमाणे संवसार सरापर्यंत आमच्या संगात आसा. तो तुमचे सवय रावन तुमचें संरक्षण करूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाट ठोरून तुमच्या फाटल्यान तो रावूं आनी तुमची राखण करूं. आमेन. देवा पवित्र आत्म्याचे तुझ्या आशिसांक उजवाडान भरलें तो तुमचे ते आसते सर वायट भस्म नडो आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसून ह्या जिवन क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मोगाळ भाव भयणीनो थोडी मिनुटां बरो आमी सोमया मुखार करसया. आमचे सगळे कश्ट कंत दुख बेजाराय सगळी सोमया समर्पया. सोमयाची बेसावां सोमयाचो आशिर्वाद सोमयाचें शांती समाधान सोमयाची भलायकी आमची करून घेवया. आराधनांत सांगाता मेळोन आमी आराधनाची गीत गावया. तूं म्हजो आसो तूं म्हजो राखणदार. म्हजो देव, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीस, तूं म्हजो देव। सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या शक्तीन तुजी सेवा करता। हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा। तुमचो सोडवणदार सोम्या, सगळे म्हज्या कश्टाक कंतांत सोडयतलो सोडवणदार, तुमचो शिकोणदार देवाचे खुशी कशें करचें ह्या विशीं तुज्या उतरां मारिफात शिकोवन दितलो मेस्त्री। तुमची गठाय म्हज्या अस्कत कांतून म्हजें बाळ, you are my strength Lord, you are my strength. तूं म्हजो देव, you are my God. तूं म्हजो देव, तुजी स्तुती करता, तुका आराधन करता, तुका दिन वासून आमी गायता। तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी गठाय, तूं म्हजी गठाय, आनी तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो शिकोणदार, तूं म्हजी गठाय, तूं म्हजो देव। सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या शक्तीन तुजें हांव करता, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा। Here I am, Lord. सोम्या, हांगा हांव आसा। Here I am. सोम्या, हांगा हांव आसा। सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा जेजू, हांगा हांव आसा। हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया। हात बरोबर हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया जेजू, हालेलुया, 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 हालेलुया। मारा निरंतर Hallelujah hallelujah hallelujah. अर्गान जेजू गुलाब जेजू आराधान जेजू हालेलुया हालेलुया। आराधान जेजू गुलाब जेजू आराधान जेजू hallelujah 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 hallelujah. अर्गान तुका सुमियान जेजू अर्गान तुका सुमियान अगलाब तुका सुमियान जेजू अगलाब तुका आराधान तुका सुमियान जेजू आराधान तुका हालेलुया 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 हालेलुया। हालेलुया। बशा मगाच्या बाबडीनो आमचो सुमी आमचे मदें आसा। ह्या सुमयेची स्तुती करूंक आमी हांगासर आयल्या। सुमयेची स्तुती केल्ल्यान आमकां सगळें बरेंपण लाभता। कोणाची स्तुती करची? सुमये जेजूची स्तुती करची। देखून म्हज्या आत्म्या तावन, म्हज्या काळजा तावन, म्हज्या शक्ते तावन सुमयेची स्तुती कर। कित्याक स्तुती करीत? तूं आमचो देव, विश्वासी देव, जायते बरेंपण आमकां करता। त्या बरेपणाचो रुपकार हे स्तुती मुखांतर आमी दाखोवंक जाय। देखून स्तुतेच्या बळान स्तुती केल्ल्या वेळार आमचे सगळे रोग, आमची पिडा शिडा पयस दवरता। स्तुती केल्ल्या वेळार आमच्या मतीक समाधान, संतोष फावो जाता, स्ट्रेस उणें जातात। स्तुती केल्ल्यान म्हजे वायट संवय तावन मुक्त म्हाका जाता आनी हांवें नाश जावन वयच्या वाटेत हांव सुटका म्हाका भोव जाता। देखून आमच्या सुमयेची स्तुती करीसे, काळजान हांव ताची स्तुती करीसे। ताची स्तुती केल्ल्यान आमकां सुटका सोडोवंक फावो जाता। ताची स्तुती केल्ल्यान सर्ग सर्गीचो संतोष आमकां फावो जाता आनी सुमयाची स्तुती केल्ल्यान आमकां समाधान मेळटा। देखून सगळ्या काळजा मनान सुमयेची स्तुती करया। उबी रावन ताच्या मनाक हे स्तुतीचें गीत गावया। स्तुती सु एन मनावे स्तुती गळवडी आनी गे उबी रावया। ताळयो भेटून ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ, ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ್ದು ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ, ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ್ದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸು ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ. ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ, ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನ ಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ, ನಿನ್ನ ಜೀವನ ನಾಶದಿಂದ ಸುದ ಕಾಯುವ ಕರ್ತರನು ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ, ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸು ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ. ಸಗಳೆ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ, ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ Hallelujah, hallelujah, hallelujah. हात बांद. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळे आजोबा हल्लेलुया. आमचा समय आमच्या मध्ये सर्व संसार स्वतःनी उड्या रूपात. Hallelujah, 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 hallelujah. शादाला बालवा. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळे हल्लेलुया, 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 हल्ले निरंतर hallelujah, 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 hallelujah. बोला मारा, बाबांना बोला मारा, तुमच्या सगळ्या शक्तीने बोला मारा, सगळ्या काळजात बोला मारा, सगळ्या मनात बोला मारा. आमच्या सोम्याची स्तुती करा. काळजात मनात सगळ्यात स्तुती करा. तसं मी तुमका बेसवानी भरता त्याची गुणकरची दैवी सगळं तुमच्या शिराशिरी वळयता. उलो मारा सोम्याक, बाबांना बोला मारा, उलो मारलेलो तो बेसवान घेतलो. हालेलुया, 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 हाला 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 शदल बल बलंदल हाला हाला. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. अर्गान तुका सुमियान जेजो, अगलाब तुका सुमियान जेजो, आराधान तुका सुमियान. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बशें मगळ भाव भयणींनो, आमचो सुमी आमच्या मदें आसा. ताचो आसरो सोदून आमी आयल्या, ताचो आसरो सोदून आयल्या आमी, भलायकी सोदून आयल्या, समाधान सोदून आयल्या, आमचे इरादे घेवन आयल्या. पळया थंयसर कारकोळ फेस्त जाता न्ही गे, थंयसर जायतो लोक अक्रिस्तांव लोक येता. आमच्याकी चड लोक अक्रिस्तांव लोक येता, जावं पुरो खंयच्याय धर्मा येता. पूण तुमी पळया, ऑब्जर्व करा, अक्रिस्तांव लोकांक मागूंक वयचें, कणी घालूंक येचें, रेलिका पडूंक, इमाजा पडूंक येचें, कितली भक्त कळ्ळें गे. पयसो बांदून दवर न्हू, खाली पांयान वचून सुलोवन तीन घालतात. हांवें पळयलां, हांव काल गेल्लो, पोर गेल्लो. आमच्या लोकांक आसून उलोवन मोबायलार फोटो काडून खेळून खेळून इल्लीशी काणी घालची, ती भक्त दिसून येना. भक्त तांकां आसलेली भक्त खंयच्याय देवाचेर. मागीर कित्याक आमकां ना? थोडे फावटी आमकां सोम्याची गरज भोगना. ती खरी भक्त. काल खंय एक देवस्थान उक्तें जालें न्ही गे खंय, पूण हांगासरलो लोक थोड्यांनी उपास केला, थोडे मांस खावना, मासली खावना, लागशिल्ल्या देवळा वचून पुजा केल्या. पळया कितली भक्त एका देवळा खातीर. आमच्यान आमच्यान निमाणे शुक्रारी मांस खावची आसत, निमाणे शुक्रारी मांस खावची आसत, मासली खावची आसत. खंय आसा भक्त? खंय आसा भावार्थ? तांकां दोतोर ना, तांकां वेळा काळाक परिक्षा ना, दोतोरनीची शिकप ना, रितीरो नात, जाल्यार ती भक्त रक्तांत आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी ओडान घेतल्या. आमी आमचे दबाचे, आमचो संभ्रम, आमची गम्मतांत सगळी भक्त आमी जिरोवन सोडल्या वा कदळोवन सोडल्या, किरोवन सोडल्या म्हणयेत. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, भक्त काळजांत जावन, भक्त रक्ताच्या कणा कणांत जावन आसाचे. ती वृथा करी जाय आमी. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जायते पोटी देवाक भोव तो मान दिवंक ना, ते पसत आमी पश्चाताप पावोंक जाय, दूख धरूंक जाय. आमी जेजून म्हणलीं उतरां, तुमी म्हजे पासून रडची गरज ना, तुमी तुमचे पासून तुमच्या भुरग्यां बाळा पासून रडक जाय. एकडे दोळे धांपया, समीराचें बक्षणें मागया. समिया संवसारी कुशलायांक, संवसारी वंदवणेक लागून तुका सणून पयस केल्लो आसा. समिया परत तुजे सरशीं आयलां, म्हाका तुजे कृपेन बरं. तुका सणून गेल्ल्या म्हाका परतून वेंगून धर. संवसारी कुशलायक, संवसारी अभिलाशींक लागून सणून गेल्लो वेचीक पूत उपरांत पश्चाताप पावता. वेचीक पुताच्या येण्याकय तसो बापूय राखून आसता. तशें समिया हांव म्हज्या अंकारान तुका सणून पयस केलां, परत तुजे सरशीं आयलां, म्हाकाय तुजें वेंगोवन घे, म्हाकाय पुटलून धर, तुजें सुभाम बेसवांनी बरमू मागया. देवा थावन हांव पयस चड गेल्लो, देवा थंय फाटीं आयलां. आमच्या पदकाची दूख धरया, पदकाची दूख धर, पदकाची बक्षणें ह्या वखदां मागया. देवा तावन हांव चड पयस सरलो, आतां हांव फाटीं येता, आतां हांव फाटीं येता, पदकाच्या वाटांनी सडगुलो, पातकाच्या वाटांनी सडगुलो, सुमया हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता, घरा येता, सुमया घरा येता, घरा येता, घरा येता, परतून सांडून वेसोना, परतून सांडून वेसोना, उक्ते आसा तुज्या मोगाचे हात, उक्ते आसा तुजे मोगाचे हात, सुमया हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता, घरा येता, घरा येता, घरा येता, घरा येता, परतून सांडून वेसोना, परतून सांडून वेसोना, उक्ते आसा तुज्या मोगाचे हात, उक्ते आसा तुजे मोगाचे, सुमया हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता. पतक कातरना पेल्याक दुखयलें, आतां हांव फाटीं येता. सोम्या ताका दुखोवन तुका कुर्सायलें, सोम्या घरा फाटीं येता, स्विकार कर. पातकाधान पेल्याक दुखयलें, आतां हांव फाटीं येता, आतां हांव फाटीं येता, ताका दुखोवन तुका कुर्सायलें, ताका दुखोवन तुका कुर्सायलें, सोम्या हांव घरा फाटीं येता, सोम्या घरा फाटीं येता, घरा येता, घरा येता, घरा येता, घरा येता, परतून सांडून वेसोना, परतून सांडून वेसोना, उक्ते आसा तुज्या मोगाचे हात, उक्ते आसा तुजे मोगाचे हात, सोम्या हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता, घरा येता, घरा येता, घरा येता, घरा येता, परतून सांडून वेसोना, सांडून वेसोना, उक्ते आसा तुज्या मोगाचे हात, उक्ते आसा तुजे मोगाचे, सोम्या हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता, सोम्या हांव फाटीं येता. सोम्या हांव फाटीं येता. मोगाळ बाबडीनो, ही घडीभर सोम्या पळया, आमचो सोम्या हांगासर आसा, तो आमच्या थंय आसा, आमच्या काळजा मतीन तुमच्या सत्तेन तो आसा, विधीर तो आसा. ओ देव, ह्या सोम्याची स्तुती केली, पदकाचें दूख धरलें, आमकां समर्पया, आतां सगळें समर्पया. हे तुमी कश्ट येतल्यानो न्हू, वजन वयतल्यानो, हांव तुमकां विशय दिता, भलायकी दिता, समाधान दिता म्हणलो जेजू आमकां आपयता. आतां येवया ताच्या लागीं, समर्पया. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, निट्ट बसा, निट्ट बसा, सोम्या पळया, सगळी तुमची कूड सोम्या समर्पया. सोम्या म्हणा, सोम्या हांव म्हजी कूड सगळी तुका समर्पिता, म्हज्या माथ्याच्या केंसांतून पांयाच्या नक्षे पर्यंत ती सगळी कूड, कुडीची अस्कत गाय, कुडीची पिडेस्त विश्वे, कुडीची पिडेस्त कुडीची सगळी पिडा शिडा तुज्या पांयां तळा समर्पिता सोम्या. म्हज्या कुटुंबाक तुज्या पांयां तळा समर्पिता, म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या पुतांक, म्हज्या दुवांक, म्हज्या सगळ्या कुटुंबाच्या सन्यांक, म्हज्या भावां भयणींक, म्हज्या आवय बापायक, नातरांक सगळ्या तुज्या पांयां तळा समर्पिता सोम्या. म्हजें सगळें कुटुंब, म्हजें घर, घराणें, घरांत आसचे सगळे वस्तू, घरां आमी करचो वावर, कश्ट, वावंट सगळी तुज्या पांयां तळा समर्पिता सोम्या. सोम्या समर्पिता आमचे सगळे कश्ट संकश्ट तुज्या पांयां तळा आमी समर्पिता. आमचे सगळीं इजा आमी समर्पिता. आमचे आमचे दुस्मान, आमचे दुस्मान आमचें नांव पाड करतात, आमच्या विरोध उलयतात, आमकां मदें टेंशन दितात, ते सगळे भाव भयणी खातीर आमी सगळं समर्पिता. आमच्या देशाक, सगळ्या देशांत, देशाक समर्पिता आसुया. त्या देशांत मोग समृद्धी रुता जावन दी. एकामेकाक भाव भयणी म्हणल्यार चिंतपान शिवंक आदार करपा मेळो दी सोम्या. पयस सबक तुका समर्पिता. पापसी गोळी बापू यासक धार्मीक लायक भाव भयणी सगळ्या तुज्या समर्पिता. अक्रिस्ती भाव भयणी आसात, बाबा जिवीत थंयची येतात, तांकांय तुका समर्पिता. एक पोटाचें मोगाचें मायपासाचें राष्ट्र संवसारूत आसा कृपा दी म्हूण मागता हांव सोम्या. समर्पिया सगळें सोम्या. हे सगळ्या भक्तिकांक तुज्या पांयां तळा समर्पिता. सगळीं तुजी ह्या भक्तिकांक तुजें पवित्र रगत शणोय शणन पवित्र कर. मगळ भाव भयणीनो, आमच्या हात उदारे धरया, दोळे धांपून ह्या वखता मागया मागया आमी. तुजें रगत सोम्या तुझे रगत म्हाका सोम्या जिवीत दिता, म्हाका जिवीत दिता. तुजें रगत सोम्या तुझे रगत सोम्या आत्म्या तान बगयता, आत्म्या तान बगयता. तुजें रगत सोम्या तुझे रगत सोम्या पातक धुवन काडता, पातक धुवन काडता. तुजें रगत सोम्या तुझे रगत सोम्या नितळ निर्मळ करता, नितळ निर्मळ करता. तुजें रगत सोम्या तुझे रगत सोम्या दुस्मनात हांव सुटका दिता, दुस्मनात हांव सुटका तुजें दिता. रगत सोम्या तुझे रगत सोम्या नव्या जिवान भरता, नव्या जिवान भरता. तुजें रगत सोम्या तुझे रगत सोम्या जिणेच्या झुजांत जैत लाभयता, जिणेच्या झुजान जैत लाभयता. तुजें रगत सोम्या तुझे रगत सोम्या म्हजें रक्षण करता, म्हजें रक्षण करता. सोम्या जेजू सोम्या हे जेजू रगत हे रगत म्हजेर सारय, म्हजेर सारय हे रगत हे रगत म्हजेर शेणाय, म्हजेर शेणाय सगळ्या पातकांतलो सगळ्या पातकांतलो म्हाका तूं नितळ कर, म्हाका नितळ कर. सगळें म्हज्या पिड्यांतलो सगळ्या म्हज्या पिड्यांतलो म्हाका गुण कर, म्हाका गुण कर. सगळें म्हज्या वायटांतलो म्हज्या वायटांतलो म्हाका निवार, म्हाका निवार. म्हज्या अस्कत गायांतलो म्हज्या अस्कत गायांतलो म्हाका सुटय. म्हाका सोडय. सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुजें रगत तुजें रगत जिवीत दिता, जिवीत दिता. तुजें रगत तुजें रगत समाधान दिता, समाधान दिता. तुजें रगत तुजें रगत सुटका दिता, सुटका दिता. तुजें रगत तुजें रगत भलायकी दिता, भलायकी दिता. सारय सोम्या सारय सोम्या. हे रगत हे रगत म्हज्या कुडीचेर म्हज्या कुडीचेर सारय सोम्या सारय सोम्या. हे रगत रगत म्हज्या पिडेचेर म्हज्या पिडेंत सारय सोम्या सारय सोम्या हे रगत हे रगत म्हज्या कुटुंबाच्या सन्यांचेर म्हज्या कुटुंबाच्या शेणय सोम्या शेणय सोम्या. हे रगत हे रगत म्हज्या घरांत म्हज्या घरांत म्हज्या सुवातेंत म्हज्या सुवातेंत म्हज्या जाग्यार म्हज्या सगळ्या म्हज्या जाग्यार सगळ्या म्हज्या सगळ्या म्हज्या सुवातेंत सगळ्या म्हज्या तुजें रगत तुजें रगत जावं बाचेव्याचे संकेत संकेत तुजें रगत तुजें रगत बाचाव्याचो संकेत बाचाव्याचो संकेत तुजें रगत तुजें रगत म्हजेर शेणय सोम्या म्हजेर शेणय म्हजेर सोम्या. शेणय सोम्या. म्हजेर शेणय सोम्या. Hallelujah hallelujah. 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 Hallelujah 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 hallelujah. उलो मारा, उलो मारा. Hallelujah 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 hallelujah. जेजू सोम्या, जेजू सोम्या. आमच्या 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 सोडवंतरा, आमच्या वैसा, आमच्या मेस्त्री, आमच्या सोडवंतरा, आमच्या वैसा, आमच्या देवा, तुका महिमा, तुका आराधन. या सगळ्या भक्तिकां खातीर तुका आमी अर्घां दिता सोम्या. या सगळ्या भक्तिकां पासून तुका आमी दिन वाचता सोम्या. जेजू तुजें पवित्र रगत या सगळ्या भक्तिकांचे शणे माध्यमात अशें इगर्जेंत आसून हांगासर आराधन करतात त्या सगळ्या भक्तिकांचे तुजें पवित्र रगत शणै तुज्या सुटकेची सगळी सगळी सगळं तांचेर वळय. तुजें पवित्र रगत तांचेर श्रावण तांकां तूं नितळ कर. तुज्या नांवान तांकां बरी कर सोम्या. तुज्या नांवान तांकां सुटका दी. तुज्या नांवान तांकां बेसमारी भर. तुजें पवित्र रगतान तांकां तूं नितळ कर. तुजें रगत सुटका दिता, तुजें रगत जिवीत दिता, तुजें रगत भलायकी दिता, तुजें रगत समाधान दिता. ते रगत तांकां सुटका दिवं दे, आपुण दी, गुण करून दी सोम्या. Touch, touch, heal, heal them, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. तुझे रगत सोम्या म्हाका जिवीत दिता, तुझे रगत सोम्या आत्म्यातान वागयता, तुझे रगत सोम्या पातक धुवन ते नितळ निर्मळ म्हाका करता आमोली तें रगत सोम्या मुझे सार ओवी तुझे रगत सोम्या मुझे शेना आमोली तें रगत सोम्या मुझे सार ओवी तुझे रगत सोम्या मुझे शेना. Hallelujah, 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 hallelujah. हुला मारा. Hallelujah, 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 hallelujah. हरगान जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू, हुला मारा निरंतर. Hallelujah, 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 hallelujah. जेजू सोमिया सुडवंद राम हरी एकला तुझ्या कृपेच्या बेसवानी तुझ्या पवित्र रक्तानं गदुरी तळकर सर वाट सकते गोड्या सकते लो देव सर सर यांना दंड तो माट मंत्र उपदेश म्हणून दोन्ही वार सोमिया सुटकाला बाई सुडवून लावी बसवाने आशीर्वाद भरपूर कर सोमिया. आपोड जेजू, आपोड, आपोड आणि गुण कर, आपोड आणि गुण कर, आपोड आणि अंबर जातलो. आपोड जेजू, आपोड, आपोड, आपोड. Touch, touch, touch. Heal, heal them, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. आमच्या हातात तकलेचे दवरया. पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. पवित्र आत्म्या आपवया आमी. आमच्या तान पयस गेलो पवित्र आत्मा परत आमच्या थंय फाटी येवं दी म्हूण मागा. हे पवित्र आत्म्या, ये पवित्र, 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 म्हजे थंय ये, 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 म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या काळजांत म्हज्या ये, मनांत ये, म्हज्या मनांत म्हज्या ये, सक्तेन ये, म्हज्या सक्तेन ये, म्हज्या रक्तांत ये, म्हज्या रक्तांत ये, रक्ताच्या कणाकणांत ये, रक्ताच्या कणाकणांत ये, हाडाच्या सदा सदांत ये, हाडाच्या सदा सदांत हे ये, पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, म्हज्या घरांत ये, म्हज्या घरांत ये, म्हज्या घरच्या संद्यांत ये, म्हज्या घरच्या संद्यांत म्हज्या ये, घरच्या संद्यांत ये, म्हज्या घरच्या संद्यांत हे ये, पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, म्हज्या कुटुंबांत ये, म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या ये, कुटुंबांत ये, म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या ये, कुटुंबाच्या संद्यांत ये, म्हज्या कुटुंबा संद्यांत ये, म्हज्या वावरांत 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 म्हज्या ये, कश्टांत ये, म्हज्या कश्टांत म्हज्या ये, कश्टांत ये, म्हज्या कश्टांत म्हज्या ये, पिडेंत ये, म्हज्या पिडेंत म्हज्या ये, नासमाधानांत ये, म्हज्या नासमाधानांत म्हज्या उणेपणांत ये, म्हज्या उणेपणांत म्हज्या अस्कतकायेंत ये, म्हज्या अस्कतकायेंत हे ये, पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, धैर्य दिवंक, धैर्य दिवंक, भलायकी दिवंक, समाधान दिवंक, संतोष दिवंक, सुटका लाभोवंक, जैत पाठोवंक. हे पवित्र, हे पवित्र, तुझ्या देण्यांनी बरोवंक, तुझ्या फळांनी बरोवंक. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, तुझ्या उजवाडाने ठेवंक, तुझ्या सक्तेन बरोवंक, तुझ्या सक्तेन बरोवंक, तुझ्या सक्तेन बरोवंक. भलायकी दिवंक, समाधान दिवंक, संतोष दिवंक. हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, बोला मारा. हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र, हे पवित्र. Hallelujah, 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 hallelujah. बोला मारा. भावार्थान तकलेच्या हातावर बोला मारा. स्वामीजी, पवित्र आत्मा तुमच्यावर आशीर्वाद घालता. पवित्र आत्म्या देवाने अभिषेक कर तुझ्या कृपेच्या बेसवाने वर. या सर्व भक्तिकांती तू देवाने तुझ्या उज्याची सगळी सगत, पवित्र आत्म्याची सगळी सगत, उज्यारूपी सत्यरूपी त्यांच्या शिरा शिराने वडे तुझ्या पवित्र रक्तान तांकां सगळे गुन्हे कर. पवित्र आत्म्या देवाने अभिषेक कर तुझ्या कृपेच्या बेसवाने वर. तांकां वाट दाखय. या सगळ्या भक्तिकांत तुका वाट दाखय. तांच्या मुखल्यावर तुका वाट दाखय. तांच्या फाटल्यावर संरक्षण कर. तांच्या बगल्यावर तांकां संगाती. तांच्या भितर रावन भलायकी, सुंदर, समाधान, सुटका, सोडवण उबो कर. तांच्या वयर निरंतर आशीर्वाद लाभय, आशीर्वाद लाभय. पवित्र आत्म्या आपड आणि गुण कर, आपड आणि गुण कर. पवित्र आत्म्या आपड आणि गुण कर. सत्यन बर बेसवानी बर आपड आणि गुण कर. पवित्र आत्म्या touch, touch, heal, heal them, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. मगळ बाबणीनो, आतां तुमचे पवित्र तेलाची मागणी करता हांव. ही पवित्र तेलाची मागणी करता आसतना सुमयाची गुणकची देवी सगळं तुमच्या शिरा शिऱ्यांनी वाळटा. ही दैवीक शक्ती सन्मुख करून भक्तीन तुमी येवचें आनी पवित्र तेलाची मागणी स्विकार करची. दैविक कृपेच्या आत्म्या वेगीच देवून ये, दैविक कृपेच्या आत्म्या वेगीच देवून ये, वेगी ये लागी ये कृपेन भरून ये, वेगी ये लागी ये कृपेन भरून ये, दैविक मोगाच्या आत्म्या मोगन भरून ये, दैविक मोगाच्या आत्म्या मोगन भरून ये, वेगी ये लागी ये मोगन भरून ये, वेगी ये लागी ये मोगन भरून ये. दैविक शक्तीच्या आत्म्या शक्तीन भरून घे, दैविक शक्तीच्या आत्म्या शक्तीन भरून घे, वेगी ये लागी ये शक्तीन भरून घे, वेगी ये लागी ये शक्तीन भरून घे, दैविक उजवाड आत्म्या उजवाडन भरून घे, दैविक उजवाड आत्म्या उजवाडन भरून घे, वेगी ये लागी ये प्रकाश पाकून घे, वेगी ये लागी ये प्रकाश पाकून घे. दैविक शब्दाच्या आत्म्या जनवायन भरून घे, दैविक शब्दाच्या आत्म्या जनवायन भरून घे, वेगी ये लागी ये सोलून भरून घे, वेगी ये लागी ये सोलून भरून घे. जीवित देवच्या आत्म्या जीवित भरून घे, जीवित देवच्या आत्म्या जीवित भरून घे, वेगी ये लागी ये जीवित दिवंक ये, वेगी ये लागी ये जीवित दिवंक ये. सतानितीच्या आत्म्या सशिक वेगीसे, सतानितीच्या आत्म्या सशिक वेगीसे, वेगी ये लागी ये नीतीन सोलून घे, वेगी ये लागी ये नीतीन सोलून घे, दैविक कृपेच्या आत्म्या वेगीच देवून ये, दैविक कृपेच्या आत्म्या वेगीच देवून ये, वेगी ये लागी ये कृपेन भरून घे, वेगी ये लागी ये कृपेन भरून घे, दैविक मोगाच्या आत्म्या मोगन भरून घे, दैविक मोगाच्या आत्म्या मोगन भरून घे, वेगी ये लागी ये मोगन भरून घे, वेगी ये लागी ये मोगन भरून घे, दैविक शक्तीच्या आत्म्या शक्तीन भरून घे, दैविक शक्तीच्या आत्म्या शक्तीन भरून घे, वेगी ये शक्तीन भरून घे. दैविक सताच्या आत्म्या उजवाड भरून घे. दैविक उजवाड आत्म्या उजवाड भरून घे. वेगिये लागी प्रकाश पांगून घे. वेगिये लागी प्रकाश पांगून घे. वेगिये लागी कृपेन गोरोंके वेगिये लागी शक्तीन गोरोंके. Hallelujah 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 hallelujah. बोला मरा hallelujah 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 hallelujah. हरगान जेजो गुलाब जेजो आराधन जेजो. Hallelujah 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 hallelujah. येशुवे वंदन, येशुवे आराधना, येशुवे स्तोत्र. हरगान जेजो गुलाब जेजो. Praise you Jesus, love you Jesus, thank you Jesus, adore you Jesus. शदल बल बल अंदल ला ला हाला हाला. Hallelujah hallelujah hallelujah. हरगान तुका सुमियान जेजू, गुलाब तुका सुमियान जेजू, आराधन तुका सुमियान जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मगळ बाबणीनो निठ आमी आतां उबारया. सुमिया अनुभव आमकां जालो जाल्यार सुमिया दोन ताळयो भेटया जोरान. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah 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 hallelujah. सुमियाचो आशिर्वाद घेवंक गावया गीत येदे व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करुया. पुर्विल्या त्या रुपा बोला नव्यो रिती आदाया. सोलवण वेच्या अस्कत विश्व भावार्थाचे बोल दिव्या. जशें बापा तशें पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा ससना ससना एका स्थानार हर्षिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमीना वाडता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा, या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टां उगडास तुवें आमकां सोडला. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे देव मोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करून देन आमकां आफोवो कर. अशें आमच्या सगळ्या जिवितांत तुजी खुशी पाळूं आनी तुज्या कुशेक काल आमचें जिवीत बांदून हाडून आमी तुजो भाव भयण आनी तुजी आवय जावंक आमकां आफोवो कर म्हूण आमी मागता. जो छियेत आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. उबी रावया. सदैव जावं सुमयाचें नांव आतां आनी सदां सर्वता. आतां आनी सदां सर्वदां. सदैव जावं सम्याचें तीन नांव. पटी व्हडल्यान सांगता म्हणया, सदैव जावं सोमयाचें नांव. आतां आनी सदां सदैव जावं सर्वदा. सोमयाचें नांव. आतां आनी सदां सदैव जावं सर्वदा. सोमयाचें नांव. आतां आनी सदां आतां आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं आतां आनी सोमयाचें सदां नांव. सर्वदा. सदैव जावं आतां आनी सदां सर्वदा. सदैव जावं सदैव जावं सोमयाचें नांव. आतां आनी सदां. Hallelujah. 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 मगळ बाबणीनो, आमी तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा म्हूण विनंती करता. परत तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. परतूय आमच्या मंगळारा सांगाता मेळया आनी सोम्या उगळसया निमाणें गीत आतां गावया. गांधीतोलो सोमिया कर गांधीतोलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितोलो. अरे गांधीतोलो सोमिया कर गांधीतोलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितोलो. तुका स्वागत करतलो, काळजां तुका घेतलो. तुका स्वागत करतलो, काळजां तुका घेतलो. तुमचो म्हजो राय म्हणो जाय म्हणटलो. आनी अर्गां दितलो सोमया, अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. मोगाळ पुता सोवे, अवघाळ मोरी आशिर्वाद दिवं आमकां. बगेन गुरुसाचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी, आमेन. दिव्यवाणी.